हाय फ्रेंड्स, सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. कशी आसा सगळी? बरी आसा न्ही? फ्रेंड्स, आमी खूब दीस जाले व्हिडिओ करपा पावना कित्याक मातसो प्रॉब्लम जाल्लेलो. मोबायल आमचो सारको नासलेलो. बायन आमचे धाकटे बाय आसा तेणी मोबायल फोडलेलो डिस्प्ले गेल्ली, सो मोबायल हय फ्रेंड्स रावा पळय आमगे बाय. सो फ्रेंड्स, मातसो प्रॉब्लम जालो. 1 म्हयनो असो आमच्या हातीन मोबायल नासलेलो. ताका लागून बाय बी बेजारले आमचे. आमी बरी व्हिडिओ करताली न्हू, आमी थोडे दीस बंद रिपेरींग करपा दिलेलो शॉपार. तो जाले आयज 15-1 दीस जाले मोबायल हाडला सारको करून. सो मागीर बायची बी एग्जाम चालू आसली न्हू, ताका लागून हांवें ताका म्हटलें एग्जाम बी जावं न्ही बाय, मागीर आमी ब्लॉग करपा स्टार्ट करया. सो ताका तितले हें ना न्हू, तकली ना न्हू कितले कशें कितें करपाचें तें म्हणपालें मम्मा तूं म्हाज्या वांगडा व्हिडिओ करपा लाग, हेल्प कर, तितले म्हागे अकावंट बरो हें जातलो. सो तेणी म्हटलां आतां तूं उलय मम्मा, म्हाका तितलें जमना उलोवपा. सो हांव बी ट्राय करता, मागीर बी फस्ट टायमूच आतां केन्ना तशें उलोवना. कॅमरा फुडें उलोवपा म्हणल्यार मातशें भंय दिसता. सो फ्रेंड्स, आतां सकाळची 9:30 जावपा येयला आमच्या हांगा. बाय बी आमचे इस्कॉलाक गेले, तेंगे पप्पा बी कामाक गेलो. सो आमी तुमकां सांगपाकू विसरली बोळा उलयता. सो आमी काले गांव सांग्यार ते सायडीन सावथाक काले रावता आनी मागीर मम्माचें घर म्हापसा. सो ते बायक हांवें सांगपा जाय एक दीस सांगया, तो व्हिडिओ घालया म्हूण सांगलेलें. सो ताका तितलें जमना न्ही उलोवपा, ताका लागून तें म्हणपालें मम्मा तूं सगळें सांग आमी खंय रावता कितें तें. मागीर जालें. पयर आमी बसोन दोगांय बसोन उलयलीं आनी पावस तर एक थांबना. 1 म्हयनो जालो आतां पावस पडटा. शी पावसान इतलो बेजार हाडलो. खंय भायर सरतलें म्हटल्यार बी बेजार येता आनी मेन म्हटल्यार ल्हान भुरगीं आसल्यार आनी बेजार. पळय आमचे बाय आवाज करपा लागला. आतां तुमी पळोवं शकता आमगे बाय उबी रावता मातशें धरून बी खुर्चेक बी. सो तें आतां हांव उलयता न्हू मोबायलार, कितें करता हे पप्पा कडेन व्हिडिओ कॉल उलयता दिसता. तेंगे पप्पा बी व्हिडिओ कॉल करता न्ही दनपारचो बी, जेयली कितें करतात म्हणून. ताका लागून तें आतां पप्पा कडेन उलयता. तापोवपा येयले ते म्हाका. तें करता ते आतां मातशें आनी दीदी बी म्हणपा शिकले ते पप्पा मम्मा मा एक शब्द म्हणटा. आमकां खूब हॅप्पी जाता आमी तेगे ते आवाज आयकोनूच. ते सकाळीं 7:00 उठ्ठा ते सारके. आमी बायक उठयता, नेहाक उठयता म्हणल्यार ते आपूण उठोन बसता. सो ताका मागीर न्हेसयता बी सगळें करता म्हणसर ते जाग्गे आसता, आजून जाग्गे आसा ते. सामके 10-10:30 म्हणल्यार तेगे बॅटरी डावन जातली. सो तेन्ना ते मागीर न्हिदता, बरी 2 वरां न्हिदता आनी मागीर उठ्ठा. सो फ्रेंड्स, आयज ऑगस्टाची 1 तारीख. आयच्यान आमी म्हटलें व्हिडिओ स्टार्ट करया. सो उलोवपाक कितें तेंच कळना, फस्ट टायम न्ही, मातशें आबूज जावपा जाता. कोण अशें जातालें कमेंट्स करून सांगा. फस्ट टायम आसलें तेन्ना आपशी मागीर इल्ली संवय जाता न्ही. आतां फस्ट टायम म्हणल्यार मातशें भंय दिसता. कॅमरा मुखार कितें उलोवपाचें, खंय कितें उलोवपाचें, कितें चुकता काय अशें जाता न्ही. सो आतां म्हाका काम बी आसा भरपूर. जो पर्यंत बाय न्हिदना तो पर्यंत म्हाका कांयच काम करपा मेळना. सो ते 2 वरां न्हिदले काय मातशें मागीर कपडे आयदनां बी हांव धुवन काडटां. रांदता हांव सकाळींच न्हय, तेगे पप्पा टिफीन व्हरता बायक नेहाचो. सो आतां तें न्हिदसर हांव बसपाचें तेज्या वांगडा खेळत, नाल्यार ताका बेजार येता एकल्याक. मागीर रडोवन दाखयतलें यो म्हाज्या वांगडा बस. ताका टी व्ही लावन दिल्यार तें एक टेंशन ना तेगेलें. टी व्ही लावन दिलें, सॉंग्स लायले, तो चॅनल लायलो काय तें मागीर नाचत उरता. सो आयज बेरेस्तार न्हय, मागीर घर बी पुसपा जाय. ते हांगा भोंवता बी, बेरेस्तार बी हांव जमीन बी सगळी पुसता न्ही. सो ते पायण्यान घातले काय मागीर पुसता हांव, कित्याक मागीर ती जमीन ओली उरता न्हय. एक अर्दें वर तरी सुकल्यार बरें जाता. आनी पावसान मेन म्हटल्यार जमनीन उदक सुट्टा, ताका लागून आनी बेजार येता पुसपा म्हणल्यारूच. ल्हान भुरगीं आसल्यार आनी हें न्हू बेजार. तांकां थंडी भरत म्हणल्यार आमकां टेंशन, ते रातभर रडटा ते थंडी लागून. सो फ्रेंड्स, आतां हांव मातशें घरान सारण बी मारता. बारीक बारीक कामां आसतात न्हू बायलांचें, काय कामां केन्ना सोंपोकू ना. सो ते इल्ले काम खंय कपडे आनी मेन म्हणल्यार पावसान कपडे हांगाचे थंयचे हांगा करपा, तितूनूय आमचो अर्दो टायम वयता. सो
सो ते कपडे मातशे हांगा सुक्या ते काडपा जाय वल्या ते हेवटे आनी भुरग्याचे म्हणल्यार तुमकां खबरूच आसतली कितले कपडे जातात ते ल्हान भुरग्याचे आनी पावसान म्हणल्यार ती मातशी चड सुसू जात न्हू तांकां 5-5 मिनटांनी चालू आसता तेंगे आमी ताका चड डायपर बी घालून दवरना दिसभर कित्याक मागीर दिसभर आनी ते बसता बीन वता सो ते पॅम्पर मागीर बसले काय ताका मागीर त्रास जातले न्हू ताका लागून आमी दिसभर घालना रातचे न्हिदता तेन्नाच ताका एक पॅम्पर घालता आमी सो फ्रेंड्स आतां दनपारची 1:30 जाला 1:45 सुमार जायत येयला सो सगळें काम करता म्हणल्यार जाम जालें हांव आनी आतां आमची बाय बी येवपा टायम जालो तेजी वाट पळयता आमी दोगांय बसोन ते दिदी करता वदच्यान आमी म्हणल्यार दिदी येतले सो ते आमी वाट पळयता त्या दिदीची तुमी पळोवंक शकता आमगे बाय येयले हाय म्हण मरे ऐकले फ्रेंड्स ते दिदी म्हणपा शिकला हाय फ्रेंड्स तुम्ही जेयली हांव जेयलें सगळीं जाण बरी आसा न्हू सो फ्रेंड्स आमचें जेवण बी जालें सगळीं जेयली दिसता जेवण बीन जाता म्हणल्यार 3 जाली आतां दनपारची आनी ती आतां दोगांय कार्टून पळयतात मदीं हांगा येतली आतां ती खेळटात